तीन पार्ट झरीचं एक, कुचेले तारीचं एक आणि पोरण्या साकार एक. त्याप्रमाणे आम्ही पोरण्या साकार येयला. आम्ही ल्हानपणान हांगा मान्ना एरियेचे लोक गणपती बुडयताले. म्हाका तारू ता म्हणून कळना थंय, कित्याक लागून सगळी गार्बेज जी झरींतल्यान वयरसून व्हांवन येता पळय ती गार्बेज सगळी व्हांवन येयल्या आनी तार सगळी वाडल्या. लोकांचें इतकें म्हणणें आहे की बाबा सुभाष शिरोडकर बाब आमचो जलमंत्री आसा पळय तेणी हे बेगींतल्या बेगीन सामकें करून दिवपाचें. आनी पळोवंक शकता तुमी एक कन्स्ट्रक्शन येयला आनी पळोवंक शकता कन्स्ट्रक्शन अर्दे तारीन येयल्लेले आसा ते तारीन येयल्लेले आसा. आमी गणपती आमचो देव देवता ती खंय बुडयपाची. आमी ल्हानपणान हांगा येवन आमी कुल्ले धरताले, नुस्तें धरताले आनी आमी हांगा येवन खेळटाले पासून. आतां वयपाक पासून वाट ना. हांगा आमचो एक खुरीस आहा आनी आमचे म्हशी पासून आतां तुमकां म्हशी पासून त्या उदकान वचून रावताले गरमीचे. आतां ती म्हशी पासून त्या उदकान गार्बेजीच्या उदकान वचून रावपाक वाजवतात ते. कित्याक लागून की सगळी गार्बेज जाल्लेली आसा. आनी हे पळयात न्ही हे कन्स्ट्रक्शन हितून तारीन येयल्लेले आसा टोटली. आनी ही तार पळयात आमची हांगा आमचे मान्ना एरियेचे लोक गणपती बुडयताले. आयज ते बुडयना, आयज तांकां उचेले वयपाचें पडटा. कित्याक लागून की ही तार सामकी ना. ही तार सामकी करून दिवंक जाय. हितूनचे लोक उदीक पासून नसलेले. आतां तो आमचो मामा उरलेलो तो सांगतालो कितें ल्हान पासून आमी येताले उदक पासून नासताले, न्हावपाक पासून उदीक व्हरताले, इतकें क्लीन उदीक येताले. आतां उदीकूच क्लीन ना. कित्याक लागून सगळे कॅमिकलाचे आनी थर्मोकॉलाचे जे आमी थंय दाखयला प्रकार पळय ते सगळे उदीक हांगा येता व्हांवून. हे तारी झरी न्हंय बांयो हे वाचोवन दवरूंक जाय. कित्याक लागून ह्या आमच्या फुडल्या पिळगीक बरें आनी फुडल्या पिळगीक ते दवरूंक जाय मेन राखून. आनी देव आमचो श्री गणेश आनी सरस्वती माता आनी बाकीचे इतर देव आहा ते आमी विसर्जन करता. ते विसर्जन खंय करपाचें आमी हे परमनंट सोल्युशन काडपाचें आनी बेगींतल्या बेगीन हे आमकां करून दिवपाचें इतकेंच मागता. देव बरें करूं. व्हाळ आसा आमी आतां कुचेलीच्या व्हाळार उबे आसा. कुचेलीच्या व्हाळान ही हेका कितें म्हणटाले हे आमचे गार्बेज हो झरी कडसून हांगा येयल्लो आसा. झरीकान ही येल जी उदकान येयला ती इतली मातल्या की सबन अर्दो किलोमिटर 1 किलोमिटर आसा जाल्यार हांवूय नको त्या वटेन वयर आमी तरी पावना. व्हाळो भरलेलो ना हो. ह्या वटेनसून त्या वटेन म्हशी वचपाक गावना, त्या वटेन म्हशी येवपाक गावना, कांयच गावना. व्हाळ आसा काय गार्बेज आहा काय कितें येयले हात ह्यो. पयलीं हांगा म्हशींक धुताले आमी न्हाताले इतलें क्लीन उदीक आहलें. आनी आतां सारकेंच पाड पडल्या जवळ जवळ 10-15 वर्सां. आनी ह्या 4-5 वर्सांक तर ह्या वटेनसून त्या वटेन वचोंक गावना इतलो भरलेलो हांगासर बंद करून. करमलकरान एका लेटर केल्लें कोणाक तरी जलस्रोत मंत्री सुभाष फळदेसायाक. आनी तो खुबशीं कामां असली करतालो पूण तो आतां मातसो बरो ना. तरी आसतना अजून पर्यंत काय तरी हांगा येवंक ना अजून कोणूच मिनिस्टराचे कांयच पळयनात. आमचो कावन्सिलरानूय हालीं कांयच पळोवंक ना हांगा. ताका सुद्दां आमी सांगता बाबा कितें तोय पळयना. तेन्ना कितें करपाचें तेन्ना मातशें बेगीन फक्त चवथी कडेन गणेश बुडयतात तेन्ना एक थंयसर बुडयतात तितलेंच साफ करतात. बाकीचे तशेंच आसता वरात भर. लोक डेली कुचेलीच्या पुला वयल्यान सकयल हाडून कचरो उडयतात. आमकां तो कांयच कळना कित्याक हाडून उडयतात. घरा कडेन लागीं जळो येता हरशीं तेंच्यान पूण हांगर हाडून उडयतात. तेन्ना आमच्या MLAन जोसवान हें कितें तरी पळोवपाचें अशें म्हाका तरी दिसता. आमी आतां आसा कुचेले वॉर्ड नंबर 1 म्हणटात थंय. आनी तुमी पळोवंक शकता ती गार्बेज पळोवंक शकता तारीची. 3 पार्ट तुमकां दाखयतलो हांव. एक झरीचो पार्ट दाखयतलो, मदीं कुचेलीचो पार्ट दाखयतलो आनी तिसरो पार्ट आहा तो आमचो पोरण्या साकार म्हणटात पळय ते. आमकां कळना की कचऱ्यान तार आहा की तारीन कचरो आहा तेंच कळना हांगा सांगपाचें म्हटल्यार. आनी आमचो देवी देवता हांगा बुडयतात. श्री गणेश जावं, सरस्वती माता जावं, श्री कृष्ण जावं, सगळी देवी देवता आहा पळय हे हांगा विसर्जन करता. आनी आमचो सुशांत हरमलकर आसलेलो पळय तेणी 4 ते 3 लेटरां आमचो सुभाष शिरोडकर आहा पळय तांकां तेंच्यांनी लेटर केल्लेलें की बाबा ह्या तारीचेर लक्ष घाल आनी बेगींतल्या बेगीन आमकां सारकी करून दी. अजून मेरेन तरी तेजेर कांय एक्शन जावंक ना. चवथीच्या आदल्या दिसा फक्त एक दीस येतात, JCB घालतात आनी JCB घालून ते त्याच पुरते गणपती बुडयता पळय थंयच ते त्याच पुरते काडून आमी विसर्जन करता. हे परमनंट सोल्युशन जावंक जाय आसलेलो.
वयर स्क्रॅप यार्ड आहा पळय आनी झर आहा पळय आमची, थंयच्यान कॅमिकलाचें उदीक आनी हे गार्बेज थर्माकोल बीन सगळे हे व्हांवून येता पळय, थंयच्यान येता ते व्हांवून. आमी ल्हानपणान ह्या तारीन न्हाताले आनी नुस्तें धरताले, कुल्ल्यो धरपाक येताले आमी, तेन्ना उदीक इतकें क्लीन आसलेलें की उदीक सामकें क्लीन. आनी आतां पळोवंक शकता कॅमिकलान हितून नुस्तें आहा की ना तें खबर ना, कोण गरोवंक बसतात.